सीएमाचे परफॉर्मन्स रेटिंग, कारण मुख्यमंत्र्यांनी ह्या खेपे इतलो भार आपले भुजार घेतिल्लो की मुख्यमंत्र्याक पांडुरंग बाब तुमी धातले कितले मार्क दितले आनी कित्या खातीर? मोठो हे आसा तो, पूण तेणी ज्या पद्दतीन टॅकल केला म्हणजे बुधवारा तेजे जवळ जवळ 24 खात्यांचे 25 डिमांड आशिल्ले, काल जवळ जवळ ब्रेस्तारा 20 खात्यांचे 22-23 कितले डिमांड आशिल्ले, आयज कांय डिमांड आसात वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाची, पूण ती तेकाच आन्सरां करपाची आसा. सो जो भार तेणी घेतला आनी सगळ्या गजालीचेर आपल्या मंत्र्याची पाठराखण करपाक जो उबो रावता, म्हणजे जसं मनोहर पर्रीकराक आमी पळयताले की कोणाचेर आंगार विरोधक जरी चडपाक प्रयत्न केलो जाल्यार तो मदीं इंटरव्यून जावन ते सगळें थारायतालो. सो तशा प्रकारची जी जी आतां कला जी आसा ती म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान आत्मसात केल्या. सो 8 दिवपाक हरकत ना, धातले 8, हय, 8 आउट ऑफ 10 पांडुरंग बाबान 8 आउट ऑफ 10 मुख्यमंत्र्याच्या परफॉर्मन्साक मार्क दिल्यात. जॉयल बाब तुमी कितले येतात आनी कित्या खातीर? प्रमोद, एक म्हणल्यार CM literally has almost 50 portfolios with him, so he had lot of talking to do, lot of study to do, lot of this thing, and plus Alex Sequeira in between was not on the floor of the house, so तेजी खाती ताका हें करची पडली, दुसऱ्या मिनिस्टरांची ते इंटरव्यून जावचे पडले. So he was right through, you know, the amount of the kind of stamina which he showed, energy which he showed, the focus which he showed, really hats off to the person, because it is not an easy task for 15 days to be focused this way, and because you as a chief minister you cannot take a break any time. You have to be in the house, you have to be on your toes all the time, thinking all the time. So definitely a fantastic job there. 8 on 10 at least. 8 on 10. So दोग जाणांनी 8 मार्क दिल्या धातले. लौकीक बाब फायनल तुजे कितले मार्क मुख्यमंत्र्याच्या परफॉर्मन्साक? आमी जर काम पळयलें मुख्यमंत्र्याचें, हे पावट मातसो मदीं टेम्पल लूज केल्लो, हरशीं ते कूल रावता, पण आलेक्साचो बी तो एक कॉलिंग अटेन्शन येयलो जे तेजे विडियोचेर हें जालें, रॉंग इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करता म्हणून एक प्रकारचो वेगळोच टेम्पर लूज केल्लो. पण तांकां जर सांगलें बाकीचे 11 मंत्री नासले हावजान जाल्यार तो एसेंब्ली हँडल करूं शकता असलो असल्या तेणी परफॉर्मन्स दाखयला. बाकीचे खंयच्याय डिपार्टमेंटाचे ते उबे रावन तांकां ते विशय खबर आहा, दुसऱ्याच्या डिपार्टमेंटाचे, इवन विश्वजिताच्या डिपार्टमेंटाचे सुद्दां उबे रावन तेंच्यांनी उत्तर दिलां. हे पावट तेंच्या डिपार्टमेंटाचे इश्यू जाले तेन्ना तेणी उबे रावन सोल्युशन दिलां. सो सगलो तेजो ओवरऑल परफॉर्मन्स पळयलो जाल्यार 8 धातले 8 दिवपाक जाय. सो तिनूय आमच्या एडिटरांनी 8 आउट ऑफ 10 दिल्यात मुख्यमंत्र्याक. म्हळ्यार मुख्यमंत्र्याचे परफॉर्मन्स आसा it is 80% सामकें above distinction, above distinction performance of chief minister ह्या सेशना भितर.